Pair name MLA Praveen Arlekar organized Lok Sanwad Abhiyan, an initiative wherein locals from Warkhand Gram Panchayat could directly interact with the MLA and government officials regarding various civic issues. Some of the major issues discussed were related to bad roads and water shortage in the area. The MLA promised that they would be resolved soon. आमच्या हातून गेलो आमचो पेडण्या म्युनिसिपालिटी केलो आयज लोकसभा तसोच कोरगांव केलो तसोच आमच्या ओकिया त्या गांवांत केलो अशें सगळे पंचायती कडेन हांव एटॅचमेंट कित्याक जेन्ना लोकांचे कितें हे आसता प्रॉब्लम्स आसता तेन्ना थोडे लोक आसता तेन्ना ऑफिसान वयता जाल्यार तेजी कामां जायना थोडे हेजेर कितें आसता थोडे म्हणटा कितें आपूण मेंबराक सांगलें सरपंचाक सांगलें ती कामां जायना कारण हांवें अशें हें केलें की सगळे ऑफिसर वांगडाक घेवन सगळ्यांक हांगासर घेवन तांकां घेवन कितें लोकांची प्रॉब्लम्स आहा ते एज फास्ट सोमतेच सोल्युशन ताका काडून तेंचे बरोवन तेंचो नंबर मोबायल नंबर घेवन ज्या ऑफिसराक ताका सांगून एज फास्ट तेजी अशी कामां करून दिल्लीं आसा अशी इतले हांवें लोक समाज अभियान जे केल्लें आसा ते सक्सेस जाल्लें आसा कित्याक म्हाका दिसता अशें तेंच्या दारांनी आमी वचत आनी लोकांची गाराणी आयकप जाल्यार आमकां व्हेरी इजियर जातलें केन्ना जेन्ना आमी इलेक्शनाच्या टायमार लोकांच्या दारार वयता तेन्ना लोक म्हणटलो कितें हांवें तेच्या दारार केन्ना तरी पावलो तो म्हाका केन्ना तरी एटॅच जालो आनी हे एटॅचमेंटान हांवें तेजें काम केलें हेतून आमकां लोकांच्या दाराचेर गेलो काय आमकां बरो प्रतिसाद मेळटलो ताका लागून हो म्हाजो विचार येयलो कित्याक लोकां कडेन वचपाची खूब गरज आहा केन्नाच आमी आमदार अशे लोकांच्या हेतून म्हणजे दारा कडेन अशे पावना जेन्ना इलेक्शन आसता त्या टायमार पावतात असो विचार घेवन गेलो कित्याक आतां थोडो टायम उरलेलो आसा हेज्याय पयलीं हांवें लोकांची जितलीं कामां केल्या कोणाची थोड्याची उरल्या थोडीं कामां ती कामां सगळींच कामां कंप्लीट जातली अशें म्हणून हो विचार करून आयज हांव भायर सरलेलो आसा आनी बरो प्रतिसाद मेळटा लोकांची चडशीं कामां हे प्रॉब्लम आहले ते रोडाक लागून आहले थोड्यांचे आहले ते लायटीक लागून आहले थोडे खांबे जाय म्हणटाले ते खांब्यांचे तेजे फास्टे जातले थोड्यांचे आतां WIDचे थोड्यांक थंयसर आदी पळय जे रोड्स आमच्या लिंक रोड केल्ले आसात त्या रोडाक लागून ते माती घालून हांगासर झरे ते पुरलेले आसात ते आमी ओपन करपाची खूब गरज आहा जे आयज आमकां नॅचरल जे झरीचे उदक हे आदी लोक आमचे ते उदक पिवनूच आयज रावताले कित्याक APWDचे बी उदक मागीर तेजे पयलीं लोकांनी हे यूज केल्ले आसा ते जाणटे आसा तांकां हे उदक सारकें बरें बरें तें उदक पिव सारकें उदक तें Like, subscribe, and get notified. चार चक्री योग असा म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता गाडी गुरुजी गुरुजी म्हजो हात पळया न्ही बरे म्हणटा थंड वातावरणाची संभावना असा म्हणजे AC स्मार्ट गेट गुरुजी गुरुजी बाबूलोय हात पळया न्ही आवडतो गुरुजी गाडी जाली AC जालो आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता म्हणजे भांगर भांगरा वालोर भुरगीं बसून जाणा सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस ओनली एट उल्हास ज्वेलर्स